नाव कितें तुजें? विश्वास नायक, पार्सेचो साय. आतां कितले वर्सां जाले तूं मारता हें पेंट? म्हणजे धाकटे इस्कॉलाक आसता आसतना आमी स्टार्ट मारपाक चालूच आसता. तुमकां वर्सां कितलीं? 70 वर्सां म्हाका आतां. आनी कितले वर्सां जाले पेंट मारता? पेंट वर्सां आतां वर्साच्या वर्सांत मारता न्ही. धाकटे आसतना सादारण ते आतां तुका 70 वर्सां आली. आतां 70 वर्सां चालू. पेंटर बी कोणाक हाडना? तुमीच मारता? घरचे घरांत मारता. उमेद कशी? उमेद, हय. Hi, my name is Natalie and I'm very like it, make to paint these tools here.